म्हणजे म्हाका म्हणपाचें इतकेंच आसा, खूबशे लोक आयले थिंगा. हांव सगळ्यांची पर्सनली नांवां नकळो, पण तांकां हांव खऱ्यांनीच देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी जो एकवट आसा पळय गोंयकारांचो हो दाखयलो. आनी ह्या एकवटाक म्हणून हे आमकां सीसीपी कडल्यान आन्सर गावला. आतां हो जर तुमी लेटर पळयत जाल्यार क्लियरली कळटा कितकें इलिगल काम जे कायद्याचे रक्षा करपाक जेंकां आमी हांगा अपॉइंट करता ह्या लोकांनी केलेलें आसा. आमी कायद्यान वयतात, आमी कायदेशीर म्युनिसिपालिटीक सांगलां हें मोड कारण हें बेकायदेशीर आहा. म्युनिसिपालिटीन प्रूव करचें की हें कायदेशीर आहा. म्युनिसिपालिटीन आमकां तो लॉ एक्शन बी दाखोवचो, खंयच्या कायद्यान तो दुरीग काडपा आहा तो. आमी सांगता न्हू थंयसर पायण आशिल्ली, लोक सांगता न्हू थंयसर पायण आशिल्ली. तेज्या खातीर जें कितें करूंक जाय पळय तें कायदेशीर आमी करतले. वी आर फॉलोईंग. आनी लिगल कन्सर्ना खातीर हांव एडवोकेट आयरिश रॉड्रिगस कडेन सुद्दां उलयलां. सो आय एम गेटिंग मॅक्झिमम सपोर्ट फ्रॉम ऑल लिगल कन्सर्न सिटीजन्स. आतोनेत तशेंच नांव कितें मिसेस मेंडेस आनी मिस्टर मेंडेस. आमी रायबंदरा आसा. आयज एक खूब इम्पॉर्टंट अशी प्रेस आसा ही. ह्या प्रेसीक म्हाज्या बरोबर हे जे लोकल्स आसा रायबंदचे ते आसा. सगळ्यान पयलीं ह्या प्रेसीक तुमी हांगा हजर जाल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचो प्रेस हो सुरू करता. आमी फाटल्या आयतारा एक प्रोटेस्ट एक मिटींग हाडलेलो, पब्लीक मिटींग. आनी तेज्या पयलीं आमी एक कंप्लेंट फायल केल्ली सीसीपी. हे जे म्हाज्या सामकाराक कोण तरी हो एक्स IAS ऑफिसर तेणी जे इलिगलिटीज केल्या रायबंदरा भितर त्यो आमी तेंच्या नजरेक हाडून दिल्ल्यो. आनी तेज्या उपरांत भरपूरश्यो घडामोडी घडल्यो. तेंच्या कडल्यान खुबश्यो भाशेच्यो गजाली आमकां आयकपाक आयल्यो. आनी अशें कितें घडलें की जेका कांय तोड मोड नाशिल्लो. ह्या सगळ्या हेतूंतल्यान आमी आयतारा एक मिटींग आपयली. आनी ह्या मिटींगेक म्हाका रायबंदकारांनी भरपूर सपोर्ट केलो. हांव मनाकालांतल्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आमचो एडवोकेट आयरिश रॉड्रिगीस. तसोच अजून खुबशे रायबंदकार आसा, कितकी तरी चेडवां बाकीचे यूथ थंय आयिल्ले. हेंचे सगळ्यांचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज हांव हे मुद्दम तुमकां दाखयता. हो आमकां लेटर येयला सीसीपींतल्यान आनी हेजेर तेंच्यांनी क्लियर कट केलां डिमोलिशन ऑफ इलिगल कंस्ट्रक्शन बाय सुभाष चंद्र in the property having PT sheet number 13 Chalta number 80 and PT number 15 Chalta number 79 situated at Fondven, Raibandar, Goa. हांगा ते सरळ सांगता इलिगल कन्स्ट्रक्शन. आनी हेच इलिगल कन्स्ट्रक्शन ही हेजी कॉपी हांव तुमकां दिता. हेच इलिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून आमी खूब पयलीं सांगलेलें. आमी हेजे व्हिडिओज केल्ले. आमी हे जे सर्वे मागलेली, आमी हेजेर कंडक्टेशन मागलेले सीसीपी कडल्यान. आनी अश्यो इलिगॅलिटीज घडोवंक जायना म्हणून आमी लोकांकडे अर्ज केल्लो की आमकां येवन ह्या सिनियर सिटीजनाक येवन सपोर्ट करचो म्हणून. आनी हेका सपोर्ट दिवपाक आमचो एक कॉन्सिलरूय आयलो MMCचो, म्हणजे पणजी म्युनिसिपल कॉन्सिलचो सिल्वेस्टर न्ही तेजें नांव, सिल्वेस्टर आयलो. उत्पल परिकर आयलो. जॉन नाजारेत आशिल्लो. आनी तो एजमल्डा भोशीचो नांव कितें निशू आशिल्लो. म्हणजे म्हाका म्हणपाचें इतकेंच आसा, खुबशे लोक आयले थिंगा. हांव सगळ्यांची पर्सनली नांवां नकळो, पण तांकां हांव खऱ्यांनीच देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी जो एकवट आसा पळय गोंयकारांचो हो दाखयलो. आनी ह्या एकवटाक म्हणून हे आमकां सीसीपी कडल्यान आन्सर गावला. आतां हो जर तुमी लेटर पळयत जाल्यार क्लियरली कळटा कितकें इलिगल काम जे कायद्याचे रक्षा करपाक जेंकां आमी हांगा अपॉइंट करता ह्या लोकांनी केलेलें आहा तें. सो हेच्या फुडें
आंटीक सांगता हांव आदोनेताक सांगता की 2 उतरां तुमकां सांगून हो प्रेसाचो अर्थ कितें आहा तो म्हणजे प्रेसाचो सारांश कितें आहा तो सांगपाक सगळें सांग तूं आतां सकाळीं वचोन ना हे लेटर येयलें केन्ना तुका सांग हे म्हाका काल दनपारचें येयलां 2 सुमार मागीर तो विन्सन येयलोलो म्हजे कडेन विचारता तुजें कितें जालां आंटी काय म्हणून मागीर ताका ही लेटर दाखयली तेज्या फाटल्यान हांवें सराक दाखयली पूण पयलें सद्याक हांव सगल्या प्रेसाक रायबनकारांक सराक आयरिस सराक सगल्यांक हांव देव बरें करून कोण उलयलें तितल्यांकूय स्टेजीचेर म्हाका सगल्यांनी सपोर्ट दिलो म्हूण हांव कालचान सावन देव बरें करूं म्हणटा आतां ही लेटर येयल्या परत म्हाका थिंगा एप्लिकेशन दिवपाक जाय हितून डिमार्केशनाक ते आमी करता पळय आमचे जे लिगल कोर्स आसा पळय ते हांव आतां उलोवचो ना ते आमी करून दाखयतले सी वी नो हाव टू प्रोसीड लिगली ते आमी करतात पण हे जे आसा पळय हे जे लेटर आसा हे तेज्या बद्दल आसा म्हणजे कितें आसा जेन्ना तूं कंपाउंड वॉल आसता पळय तुजो कंपाउंड वॉल इट शुडंट बी मोर दॅन 1.5 मिटर्स आणि हांगा तेणी हायटाचो म्हणजे सगळें हेंच करून उडयला आनी रूम बांदला म्हाका हांगा सायडीक तेणी एक रूम बांदला इलिगल रूम आहा तो जो परमिशन ना आणि अशें सुद्दां आमकां आयकूंक येता की हेजेर खुबशे गजाली ज्यो तेणी केल्या तेजेर परमिशन ना म्हणून सो आतां अकॉर्डिंग टू दीस लेटर ताका 7 दिसाचो टायम दिला आसता 7 दिसाचो टायम दिलेलो आसा आमी सीसीपी कडेन रिक्वेस्ट करता 7 दिसा भितर हो इलिगलिटी आसा ह्यो बंद करच्यो आणि हेजो हो जो हे आसा जो कंपाउंड आसा हो डेमोलिश करचो आणि आमच्या म्हणजे हे जे गोंयकार आसा हे जे सिनियर सिटीजन आसा ताका सुखान जगोंक दिवचें ही माझी मागणी आसा सीसीपी कडेन ते सफोकेट जाता पण वारें मेळना आमी खूब फावटी दाखयलेलें आसा तुमचें कितें दुसरें सांग सोदता तो म्हणटा कोण सिव्हिल कोर्टांतल्यान जिखला म्हूण पण ती केस घातलेली न्हू हे रस्त्याची सायडीच्या रे एका आमी झगडोंक ना पूण ही केही पास जाली तेजी ना ते केसीक हे केसीक काय संबंध ना संबंध आसल्यार ताका लेटर इश्यू जावचें ना तुमचें कितें आसा इतले सतोणी कित्या खातीर एक जाणटी बायलीक आनी कोण नासतना पळोवन हे बीन काडप कितली इलिगॅलिटी आसा भितर पळय जेन्ना चोराच्या मनान चान्ने म्हणटात पळय आमी जेन्ना तुका खबर आहा की तूं चोरी करता तेन्ना तूं लिपोनूच असल्यो गजाली करता आतां हे इतके फास्ट काम केलां खंय तेंच्यांनी क्युरिंग सुद्दां केलेलें ना ताका त्या कंपाउंडाकय सपोर्ट ना अरे बांदलो इलिगल बरोबर आसा पूण जर तो पडलो आनी कोणाचेर पडलो जाल्यार जीव वयतलो हो सुद्दां तितकोच सिरियस पॉयंट आसा भितर हांगा सुद्दां तेणी तेंच केलां म्हणजे म्हाका दिसता तेणी कोण ना तो पळोवन हें सगळें केलेलें आसा आनी एक वेळ अशें आसता थोड्या लोकांक की हांव व्हडलो अधिकारी म्हाका कोण आडयतलो कायदो आमी करता म्हाका कोण कायदो शिकयतलो थोड्या लोकांच्या मनान हो ध्येय आसता आनी हेतून मागीर ते आमच्या गोंयकारांक ग्रांटेड घेता आनी तेन्ना असल्यो गजाली घडटा आनी एक आसा की तो डायरेक्टली म्हणटा की आपूण ताका कोर्टान पळयतलो म्हणून जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा तुमी कोर्टान पळोवपाक तेज्या कडेन कोर्टान वचा सारकें कितें आसूंक जाय न्हू हांगा तर आमकां क्लियरी कळटा की हेज्या कडेन कांयच ना म्हणून सो आतां आमचो जो फर्दर एक्शन कोर्स आसा तो हांगा हांव डिस्क्लोज करिना पण ताका जाय जाल्यार आमी तशेंय ताका टॅकल करूंक शकता पण आमी कायद्यान वयता आमी कायदेशीर म्युन्सिपालिटीक सांगलां हें मोड कारण हें बेकायदेशीर आहा म्युन्सिपालिटीन प्रूव करचें की हें कायदेशीर आहा तें म्युन्सिपालिटीन आमकां तो लॉ एक्शन बी दाखोवचो खंयच्या कायद्यान तो दुरीग काडपा आहा तो आमी सांगता न्हू थंयसर पायण आशिल्ली म्हणून लोक सांगता न्हू थंयसर पायण आशिल्ली म्हणून तेज्या खातीर जें कितें करूंक जाय पळय तें कायदेशीर आमी करतले वी आर फॉलोईंग आनी लिगल कन्सर्ना खातीर हांव एडवोकेट आयरिश रॉड्रिग्स कडेन सुद्दां उलयलां सो आय एम गेटिंग मॅक्झिमम सपोर्ट फ्रॉम ऑल लिगल कन्सर्न सिटीजन्स म्हाका मेळटा तेंचो सपोर्ट कांय प्रॉब्लेम ना आमी करतले लिगली कितें करूंक जाय तें पण वी आर फोकसिंग रायट नाव ऑन द सीसीपी इट इज देअर वर्क टू कम एंड डेमोलिश कारण तेंच्यांनी स्वता पळयलां कितें आहा 7 दिसाचो टायमींग दिला तांकां सीसीपी हांकां 7 दिसाचो टायमींग दिला सपोज ते एक्शन जायना जाल्यार तुमचो कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसा त्या 7 दिसान हांव म्हाजो लिगल चालूच करता न्हू आमी स्टॉप करना काय दॅट्स द रिजन वॉट आय सेड आय विल नॉट डिस्क्लोज हाव वी आर गोइंग टू प्रोसीड
That is our internal, we will do it. Because we know how to tackle such kind of people. ते म्हणता पळय जर सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है तो उंगली टेढ़ी करना पड़ता है. ते टेढ़ी सुद्धा उंगली करपाक आमी गोंयकार फाटी ना हे हांव ह्या भायल्या लोकांक बी दाखयतलो. कित्याक खूब फावटी आमी वगी रावले. अशें लोकांक दिसता की गोंयकार सुशागात म्हणून. पण लोकांनी चिंतपाक जाय जेन्ना गोंयकारांची फुट्टा हे आता पळय तेन्ना कशें कशें कितें कितें करूंक शकता गोंयकार हे लोकांक आयज दाखोवपाची गरज आसा. हेच्या खातीर हांव लोकांचो सपोर्ट मागतालो न्ही. हांवें सगळ्यांक आपयलेले, बीजेपीक आपयलेले, काँग्रेसीक आपयलेले, आरजीपीक आपयलेले, मागीर गोवा फॉरवर्डाक आपयलेले. रिस्पॉन्स खंयच्या पार्टीचो येयलो ना. हेजो अर्थ ह्या सिनियर सिटीजनाक सपोर्ट करपाक खंयची पार्टी फुडें सरलेली ना. एक उत्पल पर्रीकर आयलो, पॉलिटिशियन जरी म्हटलो जाल्यार एक उत्पल पर्रीकर आशिल्लो. हे खंय तरी पॉलिटिक्स जाता तुका दिसता अशें खंय तरी. पळय कितें जेन्ना हाय रँकींग ऑफिसर एका व्हडल्या पोझिशनाचेर हांगा बसता पळय तेजे पॉलिटिकल कनेक्शन्स खूब मोठे जाता आनी खूब ब्रॉड जाता. तेन्ना खंय तरी नॅरो मायंडेड थिंकींग चालू जाता पॉलिटिशियना भितर. तेन्ना असल्यो गजाली घडटा. पण ही नॅरो मायंडेड पळय भायल्या लोकां बरोबर करा, आमकां कांय इशू ना. आमच्या गोंयकारांक अशें सतयनाका. हे गोंयकारांची प्युअर सतवणूक जाता हांगा. ही आमकां नाका. आनी ही प्रेस कित्याक आमी दाखयता की हेजेर आमी वगी ना, आमी कायदेशीरूय वयतले. आमकां सगल्यो गजाली सगळीं दारां कशी खटखटोवपाक जाय ती खबर आसा. दुसरो आनी एक प्रश्न आहा ते ट्रान्सपरन्सी दवरपाक ते मिडिया येयली आनी जी CCPच्यान येयले पळय तेणे सारके ऑब्जेक्शन घातलें की मिडिया रिकॉर्ड करीत जाल्यार आपूण ड्युटीर आसची ना म्हणून. हेजे बद्दल कितें उलयता? पळय म्हाका तेजो तो कॉन्सेप्ट कळोंक ना. एक्चुअली कितें आहा तुमी जर ट्रान्सपरन्सीन जर काम करता न्ही तर तुमकां कोणाचेंच ऑब्जेक्शन आसूंक जायना अशें म्हाका दिसता. कितें आहा तूं जर तुजें काम वेवस्थीत करता आनी तुका जर कोणाचो भंय ना आनी तूं जर प्रामाणीकपणान काम करता न्हू तर तुका मिडियाक भिवपाची गरज ना. तूं मिडियाक भिता म्हणजे खंय तरी तुज्या मनान कितें तरी आसपाक जाय. सो हें म्हाकाय थंय पटोंक ना. सो मिडिया शूड बी वेलकम फॉर ईच अँड एवरी प्लेसीस. कारण आयज जर मिडिया खंय तरी सायडीक सरली आनी मिडियांनी जर असलें जे ग्रेवियन्स आसा पळय ते कवर करपाचें बंद केलें तर गोंयकारांक न्याय जायना, गावचो ना. हेंय पयलें थोडे मिडियांनी आमचे कवर बी केले ना. आयतारचो प्रोटेस्ट थोडेच आमच्या लोकांचेर आयलो, कवर केले ना. येवन थंयसर कवर केले ना. हें वायट दिसलें म्हाका. म्हणजे गोंयकारांच्या सपोर्टान तुमकां कांय करपाचेंच ना. हांगा खंय तरी पॉलिटिक्स इन्वॉल्वमेंटाक येता अशी म्हाका दिसता. ओके, थँक्यू.